Stotr 91 देवाच्या कोपांत तांच्या भोगतांक आसरो. जो मनीस बोवोडत्या देवाक शेरोना येता आनी सोद पोदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरतां. तुका वायट करूंक सोदतल्यांक शिकाराच्या फासांतलो आनी मोडनादीक पिडेंतलो तोच तुका निवाळटलो. आपल्या पाखोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाखांखाल तुका आसरो मेळटलो. रातच्या दास्तीचो वो दिसाच्या सोडलोल्या बानाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखांत फिरतल्या पिडेक वो दोंपाचो नास करतले ओरिस्टाक तूं भिवोचो ना. तुजे कुशीक 1000 जाण मरून पडूंक तुज्या उजव्याक 10,000 शेंवटोन वचूंक तुजे सुरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. ताचेर विस्वासपण तुका राखतले आनी सांबाळटले. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नुस्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सर्वेस्पर म्हजें शेरोन, अशें तूं म्हणटाय आनी बोवोडत्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू सोंशें पिडा पावची ना. खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. फातराक तुजो पांय आडलोलो ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सोरपांचेर आनी फुरशेचेर तूं चलतलोय. शिवांक आनी नागाक तूं मोस्तितलोय. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवाळटलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जापाप दितलो. आकाताक हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब आयु दिवन ताका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. आमेन. Thank you, Jesus.